म्हज्या देवा, सकाळींचें मागणें. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां, हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानता. कित्याक तुवें म्हाका रसलोय म्हूण, नीस क्रिस्तांव केलो म्हूण, आज पर्यान सांबाळ्ळो म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजे शब्द, म्हजे आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकाच्या परीकपणाक. म्हज्या जेजू, तुज्या खुर्साच्या कश्टाच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकूत कर, म्हाका पातक्याक भोगशी.